नवंबराचेर 3 ऑगस्टाक पावस पडटा ही बरी गजाल. सकाळी फुडें काल 7 सुमार भरपूर पावस पडला आणि आज पावसाचें प्रमाण 1000 मिलीमीटर सुद्दां म्हापसा क्रॉस जालें अशें दिसता म्हाका पळोवचें पडटलें. श्रावण म्हयनो लागपाक आनीक 12 दीस उरले, 10-12 दीस उरले. श्रावणा कडेन वाटचाल चालू आसा आमची आनी इल्लो इल्लो करून पावसाचें प्रमाण वाडटलें अशें दिसता म्हाका. डेफिसीट भरून येवंक शकता असोच पावस चालू उरलो ऑगस्टान जाल्यार. एक 15-20% डेफिसीट जाल्यार व्हडलो प्रॉब्लेम नासता. 34% म्हणजे खूब जाता, कित्याक मागीर हें उदक सगळें आमकां वर्सभर पावपाक जाय. म्हणटकीच हें वातावरण बरें आसा. सकाळींच पावस सुरू जालो म्हापशांत 9 सुमार 3 ऑगस्टाक.